Oh, hotel ka yo. Hey, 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 गोकुळाष्टमी आणि तीर्थक्षेत्र हा या तीर्थक्षेत्रात येऊन भाविक भक्तजनांक ती आशीर्वाद देता आणि तीर्थक्षेत्राला आता वयता असताना ती ब्राह्मणाकडसून अभिषेक पूजा करून सगळ्या भाविक भक्तजनांक दर्शनान देऊन ती परत गावकरण मंदिरात वयता अशी जुनी परंपरा हा आणि आज येऊपाचे म्हणजे आज गोकुळाष्टमी तीर्थक्षेत्राचे असतात. कितले पालखे सुमार हांगा येतात? हांगा साधारण पालख्यो आमच्यो 7-8 पालखी येयल्ल्यो आसा सध्या. पहिली कितके येताल्यो? पहिली हांगा 15 पालखी जाताल्यो, आतां कमी पालखी आसा. खंयच्या खंयच्या गांवान? पहिली सगळ्या गांवचे पयली आमकां खबर ना, भुरग्यांपणान जाल त्यो. आतां पालख्यो आहा पयली गांव नार्वे, बिचोले, बिचोले आनी नार्व्याच्यो 2-4 पालखी आसता. बिचोले आसता, नार्वे पिळगांव, आमोणे आनी गिमोणे, ह्यो सगळ्यो पालख्यो हांगा येल्ल्यो आसता शास्त्रां करपाक. आनी हे परंपरी प्रमाणे चलता. हे तीर्थार येयल्या उपरांत लोक कितें मागतात, लोकांक मेळटले मेळले आसा, त्या प्रमाणे लोकांक आशिर्वाद दिवन लोकांनी सगळ्यांचे बरें केल्या, कल्याण केला. आनी ही आमी पालखी हाडटा पय न्ही, ही आमी रानांसून हाडटा. येता आमकां चलोन हाडची पडटा, आमकां 4 वरां लागता, तशें आमकां 4 वाजपाक वचपाक लागता. त्या म्हणजे जी सेवा करता पय आमकां मेळले शिवचे प्राप्त म्हणून आमी हे देवाचे कार्य केल्ले आसता. कितल्यांक बंद जाता ना सगळे? आतां आमी हळू हळदिसांक पालखी काडटले, तीर्थार व्हरतले, तिका न्हाणयतले आनी मागीर आमी ती घेवन पातले आमच्या मंदिरात. पूण हे तुमच्या फाटल्यान हे भुरगे चलयतले अशें दिसता तुमकां? आमच्या भुरग्या फाटल्या भुरगे चले, आमच्या परंपरा जाणट्यांनी केल्ले, आमी धरले, त्या फाटल्यान आमच्या भुरगे चलयले, परंपरा चालू आसताली. ही परंपरा केन्ना मोडची ना आनी अशेंच हांगा चाललेले आसताले. ओके, पयली पयली 12 येताले पूण आतां हे फावटी आतां कमी जाल्या पालख्यो, आतां 7-8 पालखी घेवन येता. आमच्या दिवचले गांवकार वडयली शांतादुर्गा, कदंबा राजा, अदिल शाह, शिवाजीराजे भोसले, पुर्तुगीज आणि आता भारत सरकार विद्यमान, त्या काळापासून आतापर्यंत 4-14 ग्रामस्थ दिवचलचे शांतादुर्गेचे पालखी घेऊन या तीर्थक्षेत्रात येतात. अशी ही जुनी परंपरा असा, वाट सुद्धा अडीअडचण असा, त्यांना आम्ही ते अडीअडचणीसून वाटेन येतात. गाडयेन सुद्धा आमच्या भुरग्यांनी तिका हाडपाक केल्ले पूण देवी प्रसाद कोल दिना, आपूण ज्या रानांसून वयता त्याच रानांसून चल, अशी ही जुनी परंपरा आसा. हांगासून नवीन लग्न कोण जाल्ले आसा, कोणाचें लग्न जावपाचें आसा, ग्रामस्थ गांवकारां कडेन सांगणें सुणणें करतात आनी नवस ते फेडपाक येतात. अशी ही जुनी आमची परंपरा आसा आनी आमकां योग वचोंक मातशी वाट अडचण आसा, ती ह्या सरकारान फुडाकार घेवन ती वाट अडचण मातशी सारकी करची अशी आमच्या आमदाराक, दिवचलच्या आमदाराक, मयाच्या आमदाराक आनी भाजप सरकाराक आमकां विनंती आहा, ही सगळी वाट अशी करची, कित्याक आमकां देव घेवन आतां त्रास जाता. हॅलो, ना ना ना, तर ह्यो सकाळी पालखी येता. सकाळी कितल्यांक अशी सुरू जाता? 7-8-9 पालख्यो देवळांसून भायर येता, 8-9 तेन्ना हांगा 8 वाटेसून पालख्यो येयल्या उपरांत हांगासर विसावो घेता. विसावो घेतल्या उपरांत ते 2-3 सुमार सगळ्यो पालख्यो सकयल तीर्थार वयता. तीर्थार गेल्या उपरांत थंयसर तांकां देवांक स्नान घालता. स्नान घातल्या उपरांत ते आनी जे सकयल आमचे ब्राह्मण बसले आसता, जे कोणाचे सोमार उजोवपाचे आसा आनी कितें, ह्या खातीर ते सगळ्यो विधी थंय करता आनी हांगा हे त्रिवेणी संगम जाता. कितक्यांक सोंपता हे सगळे? ही आतां संघ सुमार सगळे हांगा काबार जाताले. 7-8-9 उपरांत हांगासर नातीक लोक कोणूच रावचो ना. इवन तुका हे दुकानवाले ते सगळे सामान आपले व्हरत आनी एक मनीस कोण रावचो ना. कित्याक लागून हे फेमस? ही फेमस म्हणजे तीच, तर हांगा श्रीकृष्णान जेन्ना हे करून तप करून घेतलो तो दिसाचो आजचो दीस म्हणून श्री तो दीस आसलो, तो कृष्ण जल्मेचो दीस आसलो म्हणून हे हांगा येता. त्या दिसा तो हे जाल्लो देवकी कृष्णाचे दर्शन हे पाळ्याच्या कृष्णाच्या दादा कडल्यान ती पारदिकाच्या फुलासून हेच त्यांच्या आज जाता.
म्हणून ह्यो अष्टम म्हटल्या की ना ते ताका लागून आज आयच्या दिसाक तेंची भेट जाता पाच दिसाच्या उपरांत हांगासर स उपरांत मागीर कित्याक ना पेतून तुका चाळ मेळ कितें आसा तेका ना न्हू तेका लागून हांगासर किदेंच ना तुका तेन्ना हांगा ह्यो पालक्यो पयली आमी हांव ल्हानपणा पसून पळयता की पयली खंय जाणटे सांगतात की 12 पालकी येताली तेन्ना ह्यो ज्यो माशेल खांडोळा ह्यो पालकी आतां त्यो कांय अडचणीच्या वाटे खातीर त्यो येयना. आतां आमची शांतादुर्गा बिचोलीची पालकी आहा ती लांबची म्हणून येता आनी आमची आतां 9 पालकी आसा ह्यो आमची काळ भैरव आनी सप्तकोटीची ह्यो सगळ्यांक वयर आनी पयली अष्टम आसली ती डायरेक्ट लोक 8 वाटेंसून येताले आनी 8 वाटेंसून येवन ते डायरेक्ट तिर्थार वयताले तिर्थार न्हाले धुले की आमच्या शांतादुर्गा गांवकारवाड्याच्या पालखीचे दर्शन घेतले देवळाचे आणि मागीर थंयसून पालखी लोक दर्शन निमाणे सप्तकोटेश्वर दर्शन घेवप काळ भैरवचे तीर्थ घेवप आणि हांगासून अष्टम सोपताले. आणि ह्यो वाटो आमच्या आहा न्हू ती आमचे जाणटे आहात ते ह्यो बेंट आधी 8 दीस पयली आणि आता लास्ट ह्यो पालख्यो 1-2-3 वरां सगळ्यो सगळ्यो तीर्थार वतल्यो ते तीर्थार न्हातल्यो. सगुन गावडे फॉर हेराल्ड.